एक थोड़ा महीने आदी आमका एक पांच वर्सां जल्ली म्हळ्यार ह्या जग सावन पांच वर्सां जल्ल्या आमकां थोड्यांक गुजरातांत एक ट्रेनींग प्रोग्राम आसले. युवासनांक आमी कशें देवाचे उतर देवयेत, कशें दोतोर देवयेत वा कशें तांकां एम्पावर करयेत ह्या विशयांत आमकां एक ट्रेनींग प्रोग्राम आसले एका हप्त्याचे. त्या वेळार एकलो रिसोर्स पर्सन थंयसर आयिल्लो आनी तो ताणें आमकां शिकयलें कितें म्हळ्यार आतां काजराक आनी कितें पुरा गेम्स करतात न्ही गे गेम्स, त्या गेम्सांनी कितें मौल्य आसात म्हूण शिकयलें. सिंपल, आमकां व्हडलें कांय शिकोना ताणें. तो म्हणलो आमकां एक दिसाक एक दोन तीन गेम्स करतलो, ताचे उपरांत इवेल्युएशन त्या गेमांत तुमी कितें शिकल्यात गे म्हणून. आनी आमकां कळ्ळें हर एक गेम आमी खेळटांव त्या गेमांत एक कितें म्हणी मौल्य आसा, कितें म्हणी एक आमच्या जिवितांत घेवयेत असलें आसा. तितलें मात्र न्हय, हर एक गेमांत आमी कितें सायकोलॉजी वापरतांव, कितें आमचे अनुभव वापरतांव हेंय आमकां कळोवन आयलें. अशें आमी हे दोळो गेम मात्र खेळ्ळ्या, तातूंत कितें बरो आसा आमकां कळयत ना, आमी बेश्टे खेळचेंत. पूण फाटीं बसून पळयल्यार त्या गेमांत कितें बरो जाता पळयल्यार मस्त इंट्रेस्टींग संगती आसात. तातूंत एक गेम हांवें ऑब्जर्व केलो, कॉमन गेम तो सामान्य सगळ्या कितेंय गेम ना जाल्यार होच गेम खेळटात, पासिंग द बॉल. हेंगे कांय म्हणना तर पासिंग द बॉल एक आसा पर्मनंट, तो पासिंग द बॉल. आतां भुरग्यांक सांगल्यार तुमी आतां येया हांगा एक सर्कल करा म्हळ्यार कोण बरो फ्रेंड्सां आसात पळयात तीं वेगळी वचून सांगात रावतात. हेंगे फ्रेंड्सां आसली सांगात सर्कलांत रावतात, तांकां गोत्त आसा आमचे मदें आवट जायना म्हण तांकां उडास आसना. फ्रेंड्सां सांगत रावल्यार तीन तावट जाता हिंगे, पयस पयस रावल्यार कोण म्हणजे वीन जातात ते तांचे मतीक आसना. तीं कितें करतात, आं गेम आसा म्हळ्यार पुरो चार जाणां ओट्टूक गेलीं आनी एकत लायनी रावलीं सर्कल केले. आतां बॉल दिलो, बॉल दिवन बॉल पास करता आसतना तूं हांगा आसाय जाल्यार तुज्या बगलेक आनी एक तुजे फ्रेंड आसा, तुज्या फ्रेंडाच्या हातांत बॉल आसलो तो पास करता म्हणटना तुज्या हाताक पावता म्हणटा आसतना विजील गेलें, तूं कितें करताय? बॉल एकच पाटी लोटाय ना सोडटाय, हांव आवट न्ही तूं आवट, तूं बॉल सोडटाय, ताणें दिल्लो बॉल तूं खाण घेनाय. कितें गे म्हळ्यार हांव आवट जावं ना तूं आवट जाला, हे आमी दोगांय फ्रेंड्स. केदळा गेमा घेताना गेम खेळटना आवट जाल्यार म्हाका वळोवंक ना तुजी, हांव आवट न्हय तूं आवट. पळया कशें एका गेमांत आमी फ्रेंड्स जावन आसल्यार तो गेम येता आसतना आमच्या आनी ताच्या मदें गेम म्हणटा आसतना आमी आनी एकल्याक म्हज्या पंगडा सुनय तूं म्हजो न्हय तूं परकी म्हणलें एक आमकां हें आमच्या मदीं वचना. पूण हें घडता खलील गिब्रान म्हणलो एकलो बरोवपी आसा, लेबनिस्ट एक कवी दार्शनीक, ताणें बरयल्लें कितें म्हळ्यार कोणीय सूख करीत जाल्यार तक्षण ताचे तोंड तुमी मेकळे जातात, कोणीय कितेंय सूख करतात जाल्यार त्याच घडये तुमी ताचे तोंड इल्लेशे पयस रावतात. तो तुमकां परकी कसो दिसता, तो तुमच्या परस ल्हान कसो दिसता, तुमच्या पंगडाचो न्हय तुमच्या मेळीचो न्हय तुमच्या समुदायाचो न्हय म्हणले बरी तुमी ताका पळयतात. कितें केल्यार? खाली एक सूख केल्यार, खाली एक सूख केल्यार पुरो सदांनी तुमी उलोवचे मनीस त्या दिसता न्हू एवॉयड करूंक पळयतात, ताचे कडेन उलयनाजो ताणें खाली सूख केल्या तो उशीर करून पडला. कितेंय ल्हान आनी इतल्यान सूख केली जाल्यार म्हाका आनी ताका संबंद ना, आमी जाता तितलें पयस पयस रावन पळयता, आमी सांगात वचून आसले आतां आमी तो मुखार येता आमी फाटी फाटी रावता. खलील गिब्रान मुखार म्हणटा, पूण हांव तुमकां सांगतां तुमचे पैकी कोणूच तुमचे तितलो उंच आसूंक साध्य ना आनी तुमचे पैकी कोणूच तुमचे तितलो नीच आसूंकय साध्य ना. समजलें? तुमी म्हणटात ताणें सूख केल्या देखून हांव फाटी रावतां, म्हाका आनी ताका संबंद ना, तो परकी तो दुसरो म्हजो न्हय आमचो न्हय म्हजो सांगा तसो न्हय म्हजो फ्रेंड न्हय. खलील गिब्रान म्हणटा समाज चिंतूंक पळयल्यार तुमचे पैकी तुमचे तितलो उंच आसलो मनीस दुसरो कोणी ना, तुमचे तितलो नीच म्हणलो मनीस दुसरो कोणी ना.
दोनी आमचे भितरच आसात. हे समाज समजाचे जाल्यार आई चव्हाण जला कमी वसूंक जाय. आई चव्हाण जलाचो अर्थ कितें म्हूण आमकां समजूंक जाय. मात हे वसवान जेल अध्याय 9 हांगासर फटाफट दोन सन्निवेश मातेव बरयता. एक आज वाचल्लो आनी घराक जेसून बरें करचें. ताचे उपरांत येता मातेवाचें आपोवणें. हांगासर दोनाय ती आमकां आयकूंक मेळचो. एक विशय कितें म्हळ्यार जेसून पातक बक्षूचें. आरी घराक जेसून पातक बक्षिलें. त्या मनशाक ताचे ताचेच तकी येवंक जावंक ना. चार जाणांनी ताका व्हंकल हाडलें आनी जेसून मुखार दवरलें आनी जेसून ताका म्हळें धैर्य घे पुता तुजी पातखां बक्षाली. हें आरी घराक गूण करच्या विशयान जाल्यार ताचे उपरांत मातेवाक जेजू आपयता. मातेव सगळें सोडून ताच्या संगाता वेता आनी निमाणे जेजू मातेवाच्या घरा जेवणाक वेता. कोण तो मातेव? पातके मनीस. पातके मनीस पात्यांगेर जेजू जेवणाक वेता. ह्या दोनी संगतींनी थंयसर शास्त्री आसात. ते पळोवन कितें करतात? आरी घराक गूण खाल्ल्या वेळार ते उलयनात, म्हाका एकामेकाक गुणगुणतात. आळे पळय पळय अवस्था पळय हाजी कितें केलें पळय ताणें पातक बक्षिलें. पूण मातेवाच्या घरा जेवंक गेल्ल्या वेळार व्हडल्यान ते शिसाला घेवन विचारतात, पळय तुमचो मेस्त्री तो पात्यांगेर वेता, तो तांचे सांगात जेवणाक वेता. हांगासर आमी समजूंक जाय जेजून पातकां बक्षूचें कित्याक. हांगासर शास्त्री जावंक बरो फारीजेव जावंक बरो जुदेव सगळो समुदाय पाती येतलो. कितें म्हळ्यार कोणी पिडेंत आसा जाल्यार ताका कारण पातक. पिडा आयल्या जाल्यार ताका कारणच पातक. देखून पातक आनी पिडा एक नाण्याची दोन कशी. एक ना जाल्यार आनी एक ना, एक आसा आनी एक आसा. म्हणजे तूं पिडेस्त जालाय तर तुजेर शिराप भेजला, तुजे पातका द्वारे तूं पात पिडेंत पडलाय म्हण अर्थ. आनी त्या देखून जेजू कितें करता? जर तर तुमी म्हणटात पातका द्वारे पिडा आयल्या जाल्यार हांव पातक कसो गूण करतां, पातक कसो हांव नितळ करतां, पिडा गूण जाल्ले बरी न्हय गे. पूण हांकां तें समजना. बघार ते जेजू कसो एक जेजू कसो स्कांदल म्हणले बरी पळयतात. आनी त्या देखून आमकां आयच्या दिसा मातेव सांगूंक कितें अपेक्षिता गी म्हळ्यार बोक्साणें वा दया स्कांदल न्ही. बोक्साणें ऑफेन्स न्ही, बोक्साणें दया स्कांदल न्ही. ह्या विशयांत पापा फ्रांसीस एक फावट नियाळ दिवन अशें म्हणालो. बायबल आमकां सांगता, बायबलांत अशें बरयलां की जो कोण पातक वळखून फाटीं येता ताच्या विशयांत सरकार व्हर्त दबाजो चलतलो. आंस पडवे व्हर्त दबाजो करतले. पण संवसारांत मात्र आनी एकल्याक तोपता. सर्गी नाजांत कोण पातक पातकी फाटी येता की थंयसर इतलो व्हडलो दबाजो चलतलो. पूण संवसारांत ताका बक्षणें मेळ्ळ्यार ताका दया दाखयल्यार लोकां मदें तोपोवंक सुरू जाता. ताका कित्याक कशें केलें, ताका कित्याक बक्षिलें, ताका कित्याक बक्षूंक जाय आसलें म्हणलें सवाल उदेतात. मुखार पापा फ्रांसीस म्हणटा फारीजेव हरियेकाकी पवित्र ग्रंथ अशें म्हणटा, पवित्र ग्रंथ तशें म्हणटा म्हणटाले. म्हळ्यार कोणेंय चूक केली जाल्यार ताका कितें शिक्षा दिवचे पवित्र पुस्तकांत बरयलां. ताणें कितेंय असली एक चूक केल्या जाल्यार असलीच शिक्षा ताका आसा म्हूण पवित्र पुस्तकांत बरयलां. तें ताका फावो जायचें. जर तर तें दिनासतना बक्षिलें जाल्यार बक्षाणें तांकां स्कांदल जातालें. हें कशें बक्षूचें? पवित्र पुस्तकां दिलां न्हय गे. असले असले सुखीक असले असले शिक्षा म्हणून दिल्या. पूण ती पाळी नासतना बक्षाणें कित्याक दिचें? मुखार म्हणून पापा फ्रांसीस म्हणटा हे पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलां म्हणटले. पूण पवित्र सभेचो आनी देवाचो प्रमुख एक उपादेस देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हे तांकां पडून वसोंक नातले. हे तांणी संपूर्ण थरान देगेक दवरले. आनी ह्या वरवीं ते हेरांक बोट सोदच्यांत आसले, हेरांची सूख सोदच्यांत आसले. आमचे पैकी जायतीं पापा फ्रांसीस म्हणटा आमचे पैकी जायतीं आज देवाची काकळ तूं दाखयली पळोवंक जायनासतना कश्ट जातात. आनी एक्याक बक्षिलेंस तो तें कित्याक बक्षिलें म्हणून विचारचीं आसात. देवाचें बक्षाणें, देवाची काकळ तूं, देवाची दया आमकां कित्याक तोपोवंक जाय, कित्याक ती स्कांदलाची जावची? पवित्र सभेंत जायते पावटी अशें जाल्लें आसा.
चूक केल्ल्याक शिक्षा जायजस म्हणून वाद केल्ले आसात. पूण पापा फ्रांसीस म्हणटा हर एकाक शिक्षास निमाणें मेळटले, मगर एक दया त्या मनशाक दाखयली जाल्यार तो मनीस बरो जावंक साध्य आसा, त्या मनशा थंय बरेंपण येवंक साध्य आसा. देखून दया वखा कोळतो दाखयली पळोवन ते थोपता जाल्यार त्या मनशाक ताणें केल्ल्या पातकांची ताका वळख ना. आनी एकल्याक बक्षिलां म्हणून तुका बेजार जाता जाल्यार तुका तें सूख म्हण दिसता जाल्यार तुवें कितें पातळ केलां म्हूण तुका कळयत ना. तुका कितल्या मापान देवान बक्षिलां म्हण कळयत ना. तुजी पातकां कितल्या मापान ताणें दांपून दवरल्यांत कोणाकच कळनासतना दांपून दवरल्यांत तें तूं उडास घाडी न्हय. देखून म्हाकाच्या भावा आनी भयणी आयच्या दिसा आमी समजून घेवंक जाय जाल्लीं दोन सतां कितें म्हळ्यार, एक कोणी सूख करतस ती आमचे प्रास कीळ जायनात. कोणीय पातकांत आसा जाल्यार तो आमचे प्रास कीळ जायना. कित्याक फाल्यां सकाळीं आमी त्याच गतीक वचून पावोंक साध्य आसा. कित्याक आमी कांय सुपर ह्युमन बिंग्स न्हय, आमी ताचे बरीच आसकत, तोय आमचे बरीच आसकत. तो आज पडला जाल्यार हांव फाल्यां पडोंक बरो. त्या देखून कोणीय सूख करता जाल्यार कोणीय पातकांत आसा जाल्यार तो वा ती आमचे प्रास कीळ जायना, हे आमी मतींत घट्ट धरूंक जाय. दुसऱ्यान हेरांची सूख आमचे भाग्यवंतपण दाखोवंक मेळसावकास न्हय. आनी एकल्यान सूख केल्ल्यांच हांव भाग्यवंत, हांव समान आसा, तो मात्र समाना, ती मात्र समाना म्हणचे म्हणटा आसतना हांव कितें सांगता, हांव भाग्यवंत. देखून आमी समजूंक जाय हेरांनी सूख करता आसतना हेरांनी पडटना ती एक तो एक म्हाका अवकाश जावंक नजो, हांव भाग्यवंतपण दाखोवंक बगर हांवें दया दाखोवंक एक अवकाश थंयसर जाय जाय. आनी एकल्या काकोळतो दाखोवंक थंयसर एक अवकाश म्हण हांवें घेजय. देखून म्हाकाच्या भावा आनी भयणी दया नातुल्लो धर्मस ना म्हणटात. ज्या धर्मांत दया म्हणली ना थंयसर तो धर्म अस्तित्वांत आसूंक साध्य ना, तो उरोवंकय साध्य ना. देखून काकोळती विणें भाग्यवंतपण ना. जो कोण आनी एकल्या काकोळतो दाखोवंक दया दाखोवंक पाठींग करता ताचें थंय भाग्यवंतपणय ना. ही संगती आमच्या मतीन घेवया. आनी ह्या विशयांत नियाळ कर्न दिसपडत्या जिवितांत केदळां आमी असल्या सन्निवेशाक येतां तेदळां आमी चड आनी चड दयाळ जावचे विशीं चिंतया. आनी एकल्यान केल्ल्या सुखीक ताका शिक्षास मेळ्ळां जेवण वाद करच्या बदलाक ताका दया मेळोवं दी, काकोळत मेळोवं दी, ताकाय बरें जावं दी म्हूण चिंतच्या तसली आमी जावया. आनी हे विशय आमच्या मतींत आमी आठोवन आसतना आमकां त्या प्रमाणे जियो तसो बाळक जेजू आमकां आदार दिवं दी.